Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Farab and these are the headlines. RGP slams NIO and BJP over Madey report, calls it fake and vows to continue fight to protect Goa's lifeline. Goa braces for extended wet spell as yellow alert stays until May 16. Rain likely to continue through May 20th. And now for the news in detail. The Durbat-Rase ferry has been suspended for 20 days now following reports that children were jumping off the vessel into the Zuari river. While the move aims to ensure safety, it has sparked mixed reactions. The ferry has been shifted to the Adpai-Rasoi route, improving connectivity for industrial workers. But residents of Durbat say the shift has made travel riskier for locals, especially women. आता आडपय फेरीचेर आसा आडपय रासय आता सद्याक दुर्बाटची फेरी बंद केल्ली आसा आणि हांगा आता आडपय जी फेरी आसा ती टायम असो आसा की 15 मिनटांनी सुट्टा पण लोकांनी वेलकम केल्लें आहा की हांगा अशी फेरी सुटली म्हणून रावची पडना आणि टायम वेस्ट जायना आणि फेरी डिस्टन्स जो आहा तो 2 मिनटांनी रोखडेच पावतात रासय पावतात आडपयच्यान म्हण लोकांनी चड हें केल्लें आसा की तेवढ जे दुर्बाटची आसा दुर्बाट फेरी आहा ती 15 ते 20 मिनटां लागताले धोक्यार पावपाक पण हांगा आतां फक्त 5 मिनटांनी एवढेच्यान तेवढे पावतात ताका लागून लोकांनी वेलकम केल्लें आसा आणि लोकांक दुर्बाटी फेरी जायी पण ते म्हणटा की एक फेरी थंय गेलो हांगा 2 दवरात कित्याक हांगा फास्ट ट्रॅव्हल लोकांले येवप वचप जाता आणि लोकांक बेगीन लोक पावतात भुरगे नाका म्हणून ही फेरी बोट जी आसा ती बंद केली आणि ते कितें म्हणपाक लागले की रापाचेर लोक आसता भुरगे चुकून बीन कोणी जर चुकून फेरी बोटीचे पोना गेलो जाल्यार आमकां त्रास जातले पण आमी नाताले हांगा आमी नाताले पण जेन्ना फेरी बोट येता तेन्ना आमी कुशीन रावताले ओडन मारताली फेरी बोट सावंड करताली आणि भुरगे सगळे कुशीन रावताले जशी फेरी बोट गेली की परत नाताले पण फर्स्ट टाइम कितें तरी एक व्हिडिओ पळयला आणि तांणी बंद केले हांवें जो R&Dचो प्रमुख आसा भोसले ताका हांवें स्वता फोन केलो साहेब तुमच्या स्टाफाक सांग की भुरग्यांक अशें कुशीन रावा म्हणून ते रावता ना म्हणपाक लागलो कोणी भुरगो जर फेरी बोटीचे पोना गेलो जाल्यार कोण जबाबदार आसा काय म्हणपाक लागलो फाल्यां तुमी डिपार्टमेंटाक ब्लेम करतले म्हणून ताका लागून बंद केली त्या खातीर तांणी बंद केली अडपयची जी फेरी बोट आसा आमी केन्नाय कवळेच्यान बाबा वास्को वता जाल्यार एक सिंगल फेरी बोट आशिल्ली आता डबल फेरी बोट जाल्या त्यामुळे खूब आमकां मदत जाल्या की विदीन बाबा 5 मिनिट्स वी आर रिचिंग दॅट सायड त्यामुळे आमकां जे कोणी फेरी बोटी मदत करून आमकां हे 2 फेरी बोटी घातल्या तांकां अनंत धन्यवाद. पहिले 20 मिनिटांनी एक फेरी आसताली न्ही आता 10 मिनिटांन जाता 1 मिनिट सुद्दां चुकत जाल्यार त्या सायडीन 15 मिनिटां रावचें पडटालें आता ही ती फेरी हांगा घातल्यार बरें जाता न्ही फास्ट जाता रावचें पडना ना चड टायम रावचें पडना. While the shift has improved industrial connectivity, residents of Durbat are calling for the ferry's return. They argue that the Durbat route is located in a residential area and is much safer for daily commuters, particularly women. In contrast, the Adpoi route involves a 1-kilometer stretch of isolated, narrow roads where speeding vehicles pose a safety risk. Locals now face a tough choice between convenience and personal safety. हांगा लोकवस्ती खूब आसा रातच्या वेळार बी म्हणजे 6-6:30 नंतर जेन्ना तिळसाण जाता तेन्ना हांगसरल्यान वचपाक कांय प्रॉब्लेम ना आनी दुर्बाट लोक सगळे आसता रोडार लेडीज जे आसा तांकां स्पेशली तांकां प्रॉब्लेम जायना पण आडपय जी फेरी आसा आमची ती जे जेंट्स लोक आसा म्हणजे जे आमचे दादले मनीस आसा तांकां प्रॉब्लेम जायना पण जे चलोन कोण लेडीज वता आनी थंय लेबररूय वता डॉकान काम करपी सो रिस्क आसा. Krishna Naik, Srishti Thanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The recent CSR-NI report on Madai has sparked tensions across the state. The Revolutionary Goans Party has strongly criticized both the NIO and BJP, calling the report fake. RGP claims the report is misleading and asserts that they will continue their efforts to protect Madai's waters. Hi! NIO! Hi! Hi! NIO! Hi! Hi! NIO! Hi! Hi! Yes, Supreet! Hi! Hi! Yes, Supreet! Hi! Hi!
ई शंकर NIO अनिल कुमार दिवचना रे दिवचना आमची मादय तर राजेंद्र केरकर याने प्रेस बाईट दिली आणि त्यांनी क्लिअर कट सांगले की हो जो रिपोर्ट असा हो टोटल रिपोर्ट या NIOच्या ऑफिसान बसून केला. मादयच्या जागेर वचून करूंक ना, ऑन साइड वचून करूंक ना, ऑफिसान बसून कोणे तरी सांगला आणि त्यांच्यानी रिपोर्ट केला म्हणून त्यांनी आरोप लायला. त्यांनी हे सांगला की हो जो रिपोर्ट असा हो रिपोर्ट टोटल फेल असा, इरेग्युलर असा, हो सारको ना म्हणून रिपोर्ट क्लिअर कट त्याने सांगलेल्या. हे तिनूय NIO सायंटिस्टान आयज गोयचे मातयेन रावन गोयचे ह्याच मादयचे उदक पिवन आयज गोंयकारांकडे आणि गोंयकाराच्या ह्या गोंयाकडे आमच्या ह्या मातयेकडे ह्या मायभूंयकडे गद्दारी केल्ली. आयज जो चीफ इंजिनियर असा प्रमोद बदामी हो खंयचो WRDचो चीफ इंजिनियर असा जेका एव्हरी टाइम हो BJP सरकार एक्सटेन्शन दिता हो खंयचो हो कर्नाटकाचो WRD जो चीफ इंजिनियर हा होय कर्नाटकाचो होय मादेची पाड घालपाक उठलेलो आसा होय गोयची पाड घालपाक उठलेलो आसा. हो जेन्ना रिटायर जातलो गोंयान जर उदक ना हो आपले बॅग पॅक करतलो आणि कर्नाटका वयतलो आणि मादेचे उदक पितलो. आमी कितें करतले? हो सरकार सगळ्या सायडींच्यान त्याच्या कर्नाटकाच्या ऑफिसरांक कर्नाटकाच्या सगळ्या लॉबीक यूज करून गोयची सायड आसा ती वीक करपाक सोदता, गोंयकारांक फोंडान घालपाक सोदता. याचो आयज आमी निशेध करता. एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट हा. म्हाजो विषय आसा तो सबज्युडिस आसा हो सुप्रीम कोर्टान आसा. प्रत्येक वेळा एकूच स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्टान आसा सबज्युडिस मॅटर म्हणून आणि सबज्युडिस असल्या कारणान तुम्ही उलोवंक शकना म्हणून. आणि तेच तुम्ही पयला आसतलो होच जो फायदो आसा हो हेंच्यांनी घेतलो. जेन्ना हाऊस कमिटीची मिटींग जाली पयलूच एक फर्स्ट प्रिलिमिनरी मिटींग जाली तितून व्हडलें डिस्कशन काय जावंक ना. सेकंड मिटींग जाली तितून फक्त सांगता एडव्होकेटांक विचारता एडव्होकेटांक कांयच खबर ना आमी डेट मागता म्हणटा. तारीख पे तारीख हांगा करोडांनी पयसो मोडलो ह्या एडव्होकेटांचेर आणि फक्त तारीख मेळपाक अजून पर्यंत एकूय तारीख मेळोंक ना. आणि हेच सायडीन जो बिट्रेयल आसा हो NIOन केलो. NIOन हो जो रिपोर्ट आसा हो NIOन रिपोर्ट टेबल केलो आणि कोणाक दाखोव पासून ना. जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो हो रिपोर्ट आउट जालो पब्लीश जालो एक्सेप्ट जालो आणि तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक BJP सरकार गोंयानूय आसा सेंटराक आसा. ही दोन्ही डबल इंजिन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आणि गोंयची जी जमीन आसा गोंयचें जे उदक आसा हे सोंपोवपाक सोदता. तो ये जब रिपोर्ट होता है वो रिपोर्ट में बात करते हैं कि कलसा और बंडूरा जो डाइवर्जन है मादई डाइवर्जन जिसको हम बोलते हैं वो अगर हुआ तो गोवा पे उसका इफेक्ट नहीं होगा. उनका कहना है कि कलसा का अगर उनके रिपोर्ट में वो ये बात कर रहे हैं कि अगर कलसा का डाइवर्जन हुआ तो सिर्फ मादई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो नॉर्दर्न पार्ट है उस पर ही थोड़ा इफेक्ट हो जाएगा और भंडूरा का अगर डाइवर्जन होता है तो गोवा पे कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा, नील इफेक्ट होगा करके. और वो ये भी हमको बोल रहे हैं उनका ये भी कहना है, उनका ये भी सजेशन है, बहुत सारी सजेशंस उन्होंने दिया है कि चेक डैम्स बनाना है, दूसरी साइड डैम बनाना है, पानी को रोक के रखना है, ये वो उन्होंने बहुत सारी बातें की है. उन्होंने उसमें से एक बात की है कि गोवा में जो भी लोग राबी का खेती करते हैं, मतलब अक्टूबर से मार्च तक अप्रैल तक जो खेती होता है वो स्पेशली पैडी होता है, वो लोगों को कम करना चाहिए. एक तरफ सरकार एग्रीकल्चर पॉलिसी ला रही है, दूसरी तरफ ये NIO बोल रहा है कि खेती मत करो, आप फार्मिंग मत करो. क्यों? क्योंकि उनको पानी कर्नाटका को देना है. तो वो पूरा प्लान करके उन्होंने वो रिपोर्ट किया है. Listen to what environmentalist Rajendra Kerkar had to say about the report prepared by the NIO scientists. तेंच्यांनी अभ्यास करूंक ना आनी तेंच्यांनी ज्यो उपाय योजना तितून सुचयलेल्यो आसा तितूंतल्यान म्हाका हास्य काय रडचें हें कळना की येदे व्हडले शास्त्रज्ञ जे आसा तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेट दिवपाक जाय आसली आनी तुमी जेन्ना जबाबदार अहवाल प्रकाशीत करता तेन्ना त्या वाठारांतल्या लोकांचो त्या गजालीन आस्पाव करपाक जाय आसलो. कारण आमी जेन्ना निबंध लिहिता तेन्ना तो निबंध वस्तुनिश्ठ जावचो आनी तेतून खंयच्याच पक्षाची बाजू घेवची न्हू ही जबाबदारी त्या लोकांची आसली. पूण त्या शास्त्रज्ञांनी ते तशें करूंक ना आनी एकंदर जो अहवाल बरयल्लो आसा तेतून तेंच्यांनी बरयला की पर्यावरणाचेर वन्यजीवाचेर व्हडलेशे दुश्परिणाम जावचे ना. तुमी कशें सांगूंक शकता जावचे ना? कारण हो विशय जो आसा हो सध्या सर्वोच्च न्यायालयान पावलेलो आसा
आणि सर्वोच्च न्यायालयान ह्या विशयाचेर आता ह्याच्या फुडें निर्णय जावपाचो आसा. त्या शिवाय गोंय सरकारान केंद्रीय वन पर्यावरण हवामान बदल मंत्रालय आसा त्यांच्या कडेन आपली बाजू मांडलेली आसा. राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागारान अजून लेगीत कर्नाटकाक परवाने दिवंक ना, कित्याक तांकां खबर आसा की हो टायगर कॉरिडॉर आसा, व्याघ्र भ्रमण मार्ग आसा आणि ह्या व्याघ्र भ्रमण मार्गान अशा प्रकारचो प्रकल्प येत जाल्यार कितें तेचे दुष्परिणाम जावंक शकता ही तांकां बेस बरी माहिती आसा. हे जे शास्त्रज्ञ आसा ह्या शास्त्रज्ञांनी हो जो अहवाल तयार केल्लो आसा हो त्या संस्थेन बसून तयार केल्लो आसा आणि तांकां जी उपलब्ध माहिती मेळिल्ली आसा त्याच्या आधारार केल्लो आसा. आणि ज्या पद्दतीन आता कर्नाटकाक जर ह्यो जर न्हंय डायवर्ट जातात जाल्यार हांचे मनशाचे जीवन काबार जातलें. झाडां पेडां काबार अशी ऑलरेडी बीजेपी गव्हर्मेंटान केल्ली आहा दोंगर बीन तेतूंक आशिल्लें घट्टण जातलें. तुम्ही जे पळयता हांगा एनआयओ जी फोटिंगपणां केल्ले आसा ते फोटिंगपणां करतले कित्याक हो सरकार फोटिंग आसा. हो सीएम येयल्ले दिसा सांगता की कांयच जावचें ना कांयच जावचें ना. कितें जालें तें गोंयकारांनी पळयल्लें आसा. प्रत्येक कडेन फोटिंगपणां. नाल्यार जें आयचें उदक जें आमकां जें मेळटा बारीक मेळटा पळय न्ही तें उदक कायमचें सुकतालें आनी जें आमची शेतां जी कुळागरां जी भाटां आसा ही मोरोन वयतली आतां मोरो लागलेली आसा. हे मंत्र्यांनी ह्या सायडीन पळयची गांवांत भोंवन. Dylan Rodriguez, Gautami Gaokar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, the southwest monsoon has moved further today, now covering parts of the southeast Arabian Sea, Maldives, Comorin area and parts of the South Bay of Bengal and Andaman region. Conditions remain favorable for its further advance over the next 3 to 4 days. Meanwhile, parts of Goa saw light rain and thunder showers on Wednesday night. The yellow alert is in place until the 16th, but rain is forecast till the 20th. The southwest monsoon continues its slow but steady progress, and according to IMD, favorable conditions will likely push the monsoon further into the central Bay of Bengal and other adjoining areas over the next few days. In Goa, the upper air cyclonic circulation that has now shifted to north interior Karnataka continues to influence local weather patterns, bringing brief spells of rain, thunder showers and lightning to the state. While the IMD has not extended the yellow alert beyond the 16th, rain is still expected through the 20th. Friday's forecast points to mostly dry and humid weather during the day, with chances of rain increasing in the evening. The maximum and minimum temperatures are expected to hover around 35 and 27 degrees Celsius respectively. Meanwhile, as monsoon currents push further north, residents can expect increased cloud cover and occasional showers in the days to come, although no severe weather warnings are in place for now. Scattered rain, thunder showers and lightning reported across Goa on Wednesday night. Yellow alert for Goa valid till 16th May, rain forecast extended till 20th. Friday forecast, hot humid day, rain likely toward the evening. Maximum and minimum temperatures on Friday 35 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. High humidity continues, real feel will be hotter than actual readings. No severe weather warnings in place for now, but increased cloud cover and brief showers expected. Citizens advised to stay hydrated, avoid afternoon sun and be prepared for evening showers. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.